जयंती आसा। आज तुयेकर फॅमिलीन हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजाची मूर्ती आपल्या घरान बसयली। हे मूर्ती बसोवपाचे एक त्यांची भावना एकूच आसा की आमी छत्रपती शिवाजी महाराजाक देवा प्रमाणे मानतात। तांचे कार्य आसा, त्यांच्यानी एक हिंदुत्व राखून त्यांच्यानी एक धर्माचे प्रोटेक्शन दिला, तांकां लागून ताणें हांगा एक मूर्ती स्थापन केल्या। हांव अशें मागता ज्यांच्या कडेन घरान जागो आसा त्यांच्यानी प्रत्येक घरांनी अशी मूर्ती छत्रपती शिवाजी महाराजांची मूर्ती लावपाची आणि एक वातावरण तयार करपाक जाय की आमी अन्याया विरुद्ध झगडटले, आमी अन्यायाक सहन करपाचे ना। आनीक म्हाका तुयेकर फॅमिलीन हांगा आपयलो आणि माझ्या हस्ते येदी व्हडली मूर्ती तांच्या आपल्या घरान लायली आणि त्यांनी म्हाका हांगा तेचे अनावरण केले, पूजा केली छत्रपती शिवाजी महाराजांची। म्हाका खूब उमेद आसा आणि म्हाका इतली सौभाग्य दिल्या बद्दल सगळे तुयेकर नायक फॅमिलीचे उपकार मानता। आनीक हे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे गुण आमी आत्मसात करपाक जाय। तांचे कशे कार्य करताले, कशे ते अन्याय विरुद्ध झगडटाले हे आमी आत्मसात करपाक जाय। आमी कोणाकूच काही युक्ती पासून यूज करून आमी जे दुसरे लोक आमकां डिस्टर्ब करता, डायरेक्ट केन्ना आमी आक्रमण करनात। आमी ते शिवाजी महाराज आपली युक्ती पासून यूज करतालो, त्या प्रमाणे आमी आमचे कार्य करपाक जाय। आमकां गोंयांत शांती राखपाक जाय आनीक आमी आमचले हे श्रद्धा, हे प्रेम, छत्रपती शिवाजी महाराजाचे प्रेम आसा तो तुमी हांगा उक्तायला, हे पळोवन म्हाका खूब आनंद जालो। आनीक आय एम व्हेरी हॅपी। आनीक आमचे कडल्यान गोवा पुलिसा कडल्यान केन्नाय कितें अपेक्षा आसा, कितें तुमकां दिसता की आमी खंय लक्ष घालपाक जाय, ते आमी सदांच हांव पेडण्यात म्हजे ऑफिस आसा STPO पेडणे म्हूण काम करता, केन्ना आमचे कडेन येवपाचें आनी आमचेर एक विश्वास दवरपाचो। आनीक आमी तुमच्या जी अपेक्षा आसा 100% तुमच्या अपेक्षाच्या प्रमाणे आमी काम करतले, हे सांगून हांव 2 उतरां